BJP State President Damu Naik has stepped in to mediate the ongoing political tussle between former Minister Manohar Ajgaonkar and Pername MLA Praveen Arlekar, instructing both leaders to refrain from public criticism of each other to protect the party's image. आमच्या पेडण्या मतदारसंघात असले केन्नाच घडूना एसिड मारून लोकांक जिते मारपाचे मर्डर करपाचे हे पयलीच फावट आयकून म्हाका शॉक जालो सारको कारण पेडण्या भितर लॉ अँड ऑर्डर आसा काय ना ही दीस पण नसलेली गोष्ट जावन गेली कारण हेच्या भितर हांगाचो जो आमदार हा तेजें लक्ष सारकें ना तेणे ही लॉ अँड ऑर्डर सारकी कमजोर करून उडयल्या पुलिसांक भय म्हणतो उरूना पुलिसांचो भय म्हणतो लोकां भितर उरूना कारण लोक एक तरेचो आसपाचो असो की बाबा कितें आपूण वायट काम करतलो हांगासर पुलीस आसा कायदो आसा हें कळपाक जाय तो सगळो गेल्लो हा कारण ही गोष्ट एक आनी दोन न्ही तीन फावटी जाल्ली हा एक तुमी जाण आसतले ते एअरपोर्टाचे कोण ते काम करताले तेजो मर्डर केला ऑलरेडी झाडाचे वाडीचे दुसरें ते SC हेचे आमचे चलयेचे असॉल्टेड जालो अत्याचार जालो तिसरें हे सारकें एसिडीक म्हणजे कितें कांयच ना ह्या मतदारसंघात लॉ अँड ऑर्डर म्हणटे उरूंकूच ना दुसरे म्हणतो आमचे पंच या कोरगांवचे तिणे कंप्लेंट दिली आपल्याचेर हें जालें म्हणून असॉल्ट जालें म्हणून FIR ना कांय ना हे चडांत चड ह्या सावंताक आमचो जो चीफ मिनिस्टर ताणें लक्ष घालपाची गरज आहा आमदाराचेर सोडून न्ही आमदारान ह्या मतदारसंघात जे तेणे जे आयलाच पळय तो म्हाका दिसता हें घेवनूच आयला तेजे जे हिस्ट्री जी आहा काडून पळयल्यार असलें करपाक सुद्दां हें आयला काय म्हणून सगळ्यां भितर म्हणजे पुलीस जे आहा पळय हे पुलिसांक कोणाची पर्वा ना कारण तोच तेजे भितर मिक्सअप जाल्लो आहा म्हणून हें घडपाक लागलेलें आसा हेजेर तुरंत आमच्या चीफ मिनिस्टरान लक्ष घालपाची गरज आहा आनी हो मतदारसंघ सांबाळपाची गरज कारण ह्या मतदारसंघात जे लोक मुखार सरल्यात गरीब लोक आहा तांकां मदतीची गरज आसता आनी आमचे भुरगे आतां शिकून वयर सरपाक लागल्यात कोण कॉलेजीन वचपाक लागल्यात कोण फॅक्टरीन वचपाक कामाक वचपाक कंपनीन वचपाक अरे तांकां संरक्षण म्हणटे खंयच्यान आनी कशें मेळटलें आनी अशें जावपाक लागल्यार हर एक आवय बापूय भितली फुडें आपल्या भुरग्यांक भायर धाडपाक म्हणून हेजेर लक्ष घालून लॉ अँड ऑर्डर सारकी स्ट्रॉंग करपाची आनी चीफ मिनिस्टरान पर्सनल लक्ष घालून जें कोणें कितें केलां तेका सारकी सजा मेळपाकच जाय आनी तेका सोडपाक जायना अशी स्ट्रिक्टली तेणें ह्या मतदारसंघांनी फुडें पळोवपाची गरज आसा सर समजा ह्याच्या पुढे जर पेडण्या मतदारसंघात असे जर इश्यू जातात जाल्यार एज अ बाबू आजगांवकर म्हणून तुम्ही तुमचे स्टेप कितें आसतले पळय हांव म्हणटो बारीक समाजांतल्यान आयिल्लो मनीस आमी हर एक गोश्ट रस्त्यार येवन आंदोलन करून आमी फुडें येयल्ली आसा तसलें कितें करपाक ह्या मतदारसंघात आमी दिवपाना आमी ह्या मतदारसंघात सकयल्या लेवलांतल्यान काम करत हांगा वयर आयिल्ले आसा हो मतदारसंघ तुम्ही 30 वर्सां पयलीं काढात आनी पळयात कसो आसलोलो आनी आतां कसो म्हाका ह्या कोरगांव पंचायतीन कोरगांव धरात ह्या पेडणे धरात इतलो टायम म्हाका मेळूना काम करपाचो पण म्हाजो धारगळ मतदारसंघ सारको तसो आमी दवरलो सारको स्ट्रॉंग आनी ह्या मतदारसंघात असलें कितें जायत जाल्यार बाबू आजगांवकर केन्नाय फुडें आसतलो आनी रस्त्यार येतलो बाबा आजगांवकर म्हटल्यार की तुम्ही इन्वॉल्व आहा हितून गांजा सेलिंगान तुम्ही इन्वॉल्व आहा म्हणून गांजा सेलिंगान तुम्ही इन्वॉल्व आहा म्हणटात ते तेणी दाखोवचे कितले केसी आहा त्यो न्हू पेडण्याचो लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाला अशें म्हणटा ते पळय लॉ अँड ऑर्डराचेर तेणी आयज हें केल्लो आसा ते रॉंग डिसिजन हें केल्लें आसा तेणी कित्याक लॉ अँड ऑर्डर आयज एप्रिशिएट करपा सारकी आहा कित्याक तेंच्यांनी हेच फास्ट ते एक्युजाक आयज तेंच्यांनी धरून दिलो तेका म्हाका दिसता मातशी बुद्धी तेजी नश्ट जाल्ली आसा तेका लागून तो कितें उलयता तें तेका खबर ना पण येदे व्हडले आरोप सर तुम्ही गांजा सेलिंगान इन्वॉल्व आहा म्हणजे कित्याक अशें केलें आसतलें गांजा सेलिंग तेजो चेड्यानूच तेका डिस्को घेवन दिल्लो चेडोच तेच्या डिस्कोन तो गांजा विकता न्हू सर 2027 ते कंटेस्ट करता म्हणटात तुम्ही कितें म्हणटा नो प्रॉब्लम असं तुमकां कितें प्रॉब्लम काय प्रॉब्लम ना कोणी कोणाक येता ते येवन न्हू वेलकम करता सर त्यांच्या टायमार कशें आसलें सर ते गांजाचे म्हणटा पळय त्या टायमार गांजाचे बीन जाताले ते विकता म्हणून तोच एस्टिमेट दिता न्हू चेडो विकता म्हणून तेजो थँक्यू पक्षाच्या संदर्भात जे कितें गजाली ह्यो ज्यो वायट घडटल्यो ताका हांव योग्य वेळाचेर म्हणजे त्या वेळाचेर ताका हांव उत्तर दितां
हांवें बाबू कडेन उलयलां, प्रवीणा कडेन उलयलां आनी तांकां सांगतना हें अशें जावपाक जायना हाच्या संदर्भान परत ताकीदी दिल्ली आसा. कारण ताजो इमेज पक्षाची इमेज हें जाता. तुमी हरशीं जनरली बेश्टेच म्हणजे आरोप करपाक एकमेकाचेर आरोप करप आनी तातूंत भितर मागीर तिसऱ्याकच चान्स बाबा हो तें करता आनी तो तें करता अशें जाता. आनी ताजो पार्टीचेर इफेक्ट जावपाक जायना. तुमचो बिहेवियर जो पळय आसा, कंडक्ट जो तुमचो ह्या भारतीय जनता पार्टीन आसा तो सगळो विचाराधीन घेतलो गेलो वतलो एकूण जेन्ना मागीर निवडणूक येतली तेन्ना. कित्याक सर हितून ड्रग्साचेर विशयाचेर उलयलेलो आसा तो म्हणून ताका समज दितना तेंच सांगलें न्ही. तुका जर खबर आसा तूं वच पुलिसा कडेन आनी कंप्लेन दी न्ही. तुमी हाजेर चौपालाचेर कपाटीचेर अशें येवन कित्याक अशें स्टेटमेंट करप कळ्ळें न्ही. हें ल्हान भुरग्यां भशेन म्हणजे तूं फटींग, तूं चोर, तूं एक गाळ घालता XYZ, पण एक्चुअली तो गाळ घालता ती पळय न्ही, एक्चुअली तो उलटो जो मनीस आसता न्ही तो तसो आसना कळ्ळें न्ही. पण ते झगडटाना विशय येता, पण ताजो खरोखरच मागीर लोकांक दिसता मागीर तो उलोवपाक जाय म्हणून. ताजो पार्टेक खूब डॅमेज जाता. अशें जावं नये त्या खातीर तांकां दोगांयची म्हणजे बाबूक तर सगळें सांगलांच आनी हांव प्रवीणा कडेन उलयलां की तुमी ताच्या तोंडाक लागून कांय बरोबर न्ही गजाली ह्यो एकमेकाचेर तुमी हें लागनाका. कारण तो प्लॅटफॉर्म न्ही, तुमी कितें आसा पार्टीच्या प्लॅटफॉर्माचेर मुख्यमंत्र्याक सांगात.